सुरज फादरपेकर तुम्ही कोरमईचे आणि आयच्या दिसा मुक्ती दिन डिसेंबर 1961 आमकां मुक्ती मेवलेली पोर्तुगेजांच्यान. तुमचे कोरमईची पळय तुज्या सायडीक आहा तुमी ताका माई कितें म्हणटा न्हू, तर तिचो एक हें आहा म्हणजे तेजी फॅमिलीचो एक कंट्रिब्युशन आहा आमच्या लिबरेशनाक. तर तेज्या बाबतींत तुमचें हें सांगूंक शकता? पयलीं स्वादी सगळ्या कोण आमचे माणकुले गोंयचे आनी आवट ऑफ बॉक्स यांच्या व्ह्युवर्सांक गोंय मुक्ती दिनाच्यो परबी तशेंच सगळ्या गोंयकारांक गोंय मुक्ती दिनाच्यो परबी. आज म्हाका खूब खुशी जाता आनी म्हाका खूब म्हाज्या खातीर एक प्रावड मुवमेंट, कारण ज्या आयज गांवचो हांव कोरमय गांवचो एक पंच मेंबर एक नागरीक जावन आसा आनी ज्या गांवांत म्हाका व्हडलो केलो त्याच गांवाच्या खातीर ह्या आयच्या गोंय मुक्ती दिनाच्या खातीर आमचो एक गांवचो आमी ताका एक पी शिरोडकर म्हणटाले आनी तेजेच फॅमिलीची मेंबर आमी अन्नपूर्णा शिरोडकर आमी तिका माई म्हणटात, ती आमच्या बरोबर आसात. एक बारीकशें सांगपाचें गजाल हांव वॉर्ड नंबर 3 पंच मेंबर आनी त्याच बांदचे कडेन म्हणटा आमचे पी शिरोडकर हो आमचो फ्रिडम फायटर. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसात जेन्ना गोंय मुक्ती दिन जालें आनी पयलीं इलेक्शन जालें पयलो गोंयचो स्पिकर म्हणटा तो आमचो बाब पी शिरोडकर जाल्ले आसात. आनी हे कोरमयकारां खातीर खूब अभिमानाची गजाल आनी खूब मोठी गजाल, कारण तेजे जे सॅक्रिफायस आसा जशें माईन सांगलें की 14 वर्सां तो तुरुंगान उरलो, जेलीन उरलो, कारण हे 14 वर्स आपल्या जिवनाचे ते तेणी घालप हे खूब फकाणाची गजाल न्हू. तेजो खूब वनवास म्हणटा, रामान 14 वर्सां वनवास भोगलो पळय तसोच आमच्या पी शिरोडकर आमी सरान तेणी हो वनवास भोगलेलो आसा फक्त आमच्या गोंय मुक्ती दिन जावच्या खातीर. आनी हेज्या खातीर जे तेणी जे सॅक्रिफायस केल्ले आसा कर्मच्या खातीर ते आमी सदांच भुरगे याद करतात. कारण म्हाजो जल्म जाला ऑलमोस्ट आफ्टर 50 वर्साच्या नंतर, पूण जरी 50 वर्साच्या नंतर आमचो जल्म जाला आमकां तेज्या बाबतीन आज खूब अभिमान आसा, आमकां तेज्या बाबतीन नॉलेज आसा, शिक्षण आसा, कारण आमकां सांगता ह्यो गजाली. तशेंच म्हाका दिसता आमच्या कर्मच्या लोकांक खुबशे जाणांक खबर ना बाबा हो पी शिरोडकर कोण आनी कर्मच्याच गांवचो कांय ना, कारण तेजी आज फॅमिली आसा ती पर्वरी रावता. पूण आमच्या सगळ्या खातीर परत एकदां म्हणटा की अत्यंत अभिमानाची गजाल आसात, कारण हो आमच्या गांवांत जल्मान येयलो आनी जे कॉन्ट्रिब्युशन तेंच्यांनी केलें हे खूब व्हडले आसात. म्हणून आज आमच्या जेका क्लोजली पळयला तेजे वांगडा आपले आयुश्य घातलात. तेजेच बाबतींत आमचे सांगपाक आमचे गांवची माई जी आमी सिनियर आहा खूब एक्टीव आसात, ह्या वयागेर जी खूब एक्टीव आसात ती म्हटल्यार आमची अन्नपूर्णा शिरोडकर माई, आनी ती आयज हांगा तुमकां आमच्या पी शिरोडकर सराच्या बाबतींत सांगतले. माई तुमी आतां एका फॅमिलीन बिलॉंग करता जे फ्रिडम फायटर आसलेले तितून बिलॉंग करता. तो तुवें पयलीं सांगलें तुजो गोवूय फ्रिडम फायटर, तुजो देरूय फ्रिडम फायटर, तो तेज्या बाबतींत आमकां मातशें आनीक म्हायती दिवंक शकता तुमी? म्हणजे तुमचो घोव कितें फ्रिडम फायटर आसलो पळय तेन्ना त्या टायमार कितें करतालो पुर्तुगेजां कडेन झगडटा पळय तेन्ना म्हणजे तेंच्यांनी गांवान एक हें केलें, खुबश्या जाणांक जमयले गांवचे आमचे फ्रिडम फायटर तेवूय बी आसात, ते सगळे जमून लढत दिताले. हय आनी तुमी देराच्या भाशेन बाबतींत सांगलें की आंगोला कितें तरी तो 14 वर्सां 14 थंय व्हरून दवरलो. तुमच्या देराचें नांव कितें? पांडुरंग पुरुषोत्तम शिरोडकर, ताका पापू शिरोडकर म्हणटात. तो गोंयचो पयलो सभापती आतां ही सांगला तो तेका हिंगासान आंगोलाक हें केलो पयलीं आंगोलाक एकदम रातचो येवन ताका व्हेलो. तेन्ना म्हाजो मावाचो भाव माय बी सामकी जाणटी न्हू तेन्ना, तांकां बायल तेची उर्वार आशिल्ली. व्हेलो म्हणटा खूब परिस्थिती बिकट जाली, भुरग्यांचें शिक्षणाक प्रॉब्लेम जावंक लागलो कितें. म्हाज्या घोवान म्हण सांबाळ्ळें तें, तो मागीर व्हेलो ताका, तो आसलो तो तेकाय येयलो तुज्या घोवाकूय येयलो ना. हय पूण तो चड ना, इतली वर्सां ना, कमी आसलो मातसो. तो तुमच्या देराचें कंट्रिब्युशन चड आहा हय तुज्या घोवाच्यान. म्हणजे परिस्थिती ताका सांबाळची पडली न्हू सगळ्यांक, तेजे बायले भुरग्यांक सगळ्यांक सांबाळची पडली. आमचो धंदो आसलो बियांचो पण, तर इतले जाले त्यो बियो सुद्दां पिड्ड्यार जाल्यो. तेंच्यांनी मावान आनी मावाच्या भावान सामके हातरून धरले ताका व्हेलो म्हणून भायर. आनी शाश्वती नासली ते येतले म्हणून. जेन्ना गोंय स्वतंत्र जालें तेन्ना म्हणजे स्वतंत्र जाल्या उपरांत मागीर येयले? हय स्वतंत्र जावन मागीर येयले. तो तुमकां आतां संदेश कितें दिवपाचो आहा आमचे ही फुडली पिढी जी आहा पळय नॅक्स्ट जनरेशन तांकां कितें दिवपाचें आहा, मॅसेज कितें दिवपाचें सो हेज्या निमतान लिबरेशन डेच्या निमतान गोंयच्या बद्दल बद्दल अशेंच गोंय बरे तरेन चलोवचें.
ते शांततेन चलोवचे अशी माझी इच्छा हेच्या मार्फत.